घरा देगीत व्हावता न्हय वापरताचो करून पण एक्वाकल्चर करून तू उदरगत मेळय. नुस्तें पाळ नुस्तें वीक यश तुका मेळटले. केज कल्चर कर आमी वांगडा तुज्या आसतले. तुका लागून नुस्तें खातें रावला आमचे उबे. आदार घेवन आमचो तूं कर गोंय जागे. Fisheries is a sector that touches the life of each and every Goan. The fisheries sector has been recognized as a powerful income and employment generator. Over the years, the state and central government has been contributing significantly towards the development of this sector. Various schemes are implemented for the benefit of the fishers. The Department of Fisheries, Goa, is striving towards achieving its vision for sustainable and responsible increase in fish production and ensuring food security, in line with the vision of Honorable Prime Minister of Blue Revolution and Honorable Chief Minister of Soyanpun Goy. जैसा कि मैडम शमीला ने बताया कि 1,28,000 मीट्रिक टन हमारा कैच हो चुका है. 1,25 मैडम ने बोला तो 1,28 के आसपास हो गया है. और गोवा का हर व्यक्ति यदि हायर साइड पे 14 लाख की पॉपुलेशन ले और पर डे फिश खाता है तब भी हमारे लिए सस्टेनेबल फूड फिश है और हम उस पर सस्टेन कर सकते हैं. उसके अलावा हम 6,000-7,000 मीट्रिक टन एक्सपोर्ट कर रहे हैं. इसके अलावा सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है सर कि भारत सरकार के सहयोग से आपने 3,60,000 मीट्रिक टन 3,60,000 मीट्रिक टन मछलियों के प्रोसेसिंग की यूनिट्स यहाँ पे इस्टेब्लिश हैं. ये शायद ये तथ्य किसी को कम पता होगा. और हमारा प्रोडक्शन 1,28,000 है तो हम डबल भी करते हैं तो सारी कैपेसिटी हम यूज कर सकते हैं. अभी अन्य स्टेट आते हैं हमारे स्टेट में और उस प्रोसेसिंग को यूज़ करते हैं. माननीय मुख्यमंत्री महोदय के द्वारा 2-3 चीज़ों पे केंद्र सरकार से बात हुई और बड़े इंपॉर्टेंट डिसीजन हुए जो फिशिंग सेक्टर को चेंज कर देंगे. जिसमें 2-3 चीज़ें मैं ज़रूर बताना चाहूँगा कि जैसे बोट्स पे ट्रांसपोर्टर लगाने की बात है, चाहे मैकेनिकल हो, चाहे नॉन मैकेनिकल हो, चाहे ऑटोमेटिक हो, कनाय हो, सब पे ट्रांसपोर्टर सरकार लगाएगी. ये विचार मंत्री जी माननीय मुख्यमंत्री जी के अनुरोध पे भारत सरकार कर रही है और जल्दी ही ये हमें सूचना प्राप्त होगी. भावना आणि भयणीनो, आयज आमच्या भारत देशाची परिस्थिती कशी आहा की जे नुस्तें आमी समुद्रासून काडटा ऑलरेडी आमी तितूनचे एक्सपोर्ट करता ते वर्ल्डाक 2 नंबराचेर आहा. प्लस आक्वा फिशांसून जे आमी सप्लाय करता तेजे आमी 2 नंबरार आहा. जेन्ना समुद्राचे आमी नुस्तें करता आनी हे काडटा आसतना आमकां बरोबर सस्टेनेबल फिशरीज करूनच रावचें पडटा. पूण दुसरो जो भाग आहा जो आमी पळयता गोंयची शीतकडीच न्हय तर ह्या नुस्त्याक जगभर मागणी आहा. आनी जगभर मागणी आसतना ही नॅचरल जे फिशींग आहा हें आमी वाडोवं शकना. पूण आतांची टेक्नीक आतांची टेक्नॉलॉजी जे NIO सारकेली संस्था जाय युनिवर्सिटीचे जे आमचे प्रोफेसर्स आहा यांची स्टडी करून जे नव्यो नव्यो टेक्निकी काडटा आनी ह्या माध्यमान आमी हो वेवसाय आपल्या घरान दारान किंवा आपल्या जवळपास धाकटी बांय आसली जावं आनी कितें ह्या प्रमाणान आमी तयार करूं शकता. आनी हेज्या खातीरूच आमी ह्या फिश फेस्टिवलाक आमचे कडेन बऱ्यापैकी स्टॉल्स आसात जे बऱ्यापैकी मार्गदर्शन करतात. हे आपल्या कामा बरोबर सर्विसी बरोबर थोडो वेळ दीत जालो जायत जाल्यार ह्या मार्गान आमी वचूंक शकता. ही सगळ्या जाणांनी फुडल्या 3 दिसांक सकाळपासून सांजे पर्यंत फक्त नुस्तें खावपाक न्ही तर नुस्तें पळोवपाक आनी शिकपाक हांगासर येवचें आनी पळोवचें. गोंयांतले सगळे टुरिस्टूय बी ह्या मेगा फिश फेस्टिवलाक हांगासर फावट मारची आनी तांच्यांनी वेगवेगळ्या फिशाच्यो टेस्ट पळोवच्यो. गोंयांत सदांच आमी म्हणटा की फीश करी रायस हो नांवाजलेलो आसा. गोंयांत येवपी मनीस सदांच फीश करी रायस खावपाक प्रिफर करता आनी वेगवेगळे फीश जाता तेच खाता. आमचे फिशरीज डिपार्टमेंट हे खूब बऱ्या पद्दतीचें काम करता आनी हे डायरेक्टर ऑफ फिशरीज शमिला मोंतेरो, आमचे सेक्रेटरी फिशरीज श्री मिश्रा आनी मिनिस्टर बाबनीलकंठ हळर्णकर ह्या तिगांयनी एक्सप्लेन केला की कशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो येवजण्यो आमी लोकां मदीं राबयता. जे सॉंग हांगासर तेंच्यांनी गायले त्या सॉंगाच्या माध्यमांतल्यान आतां फक्त पाटल्यांतल्यान फीश विकपाची गरज ना तर इन्सुलेटेड बॉक्सीस
आमी लोकांक दिवपाक सुरवात केल्या. वेलावयल्यान म्हणजे स्कुटरी आसतल्यो, बाकीच्यो 3 व्हिलर आसतली, 4 व्हिलर आसतली, फिशा खातीर आमी एवेलेबल केल्या. धाकटे नुस्तेकार आसतले किंवा व्हडले नुस्तेकार आसतले, आमी म्हणटा की पोनेळांतल्यान नुस्तें मारपी आसत किंवा बोटींतल्यान नुस्तें मारपी आसत, अशे वेगवेगळे नुस्तेकार आज हांगासर हजर आसात. हांव बऱ्याच जाणांक येताना पळयतालो, ते व्हडा उमेदीत ह्या हितूंतल्यान पार्टिसिपेट जाता. आमी दर फावटी नुस्तें वेवसायान आसपी वेगवेगळ्या लोकांचो सत्कारूय करता. फुडल्या 2 दिसांच्या भितर अशे पारंपारीक नुस्तेकारा पासून जे हायेस्ट नुस्तें कॅच करता तांकां तांचे फेलिसिटेशनूय हांगासर जातलें. नुस्त्याच्या बिझनेसांत गोंय अग्रेसर आसचें, नुस्त्याच्या बिझनेसांत गोंय फुडें वयचें म्हणून केंद्रांतल्यो योजना ह्यो इम्प्लिमेंट करपा खातीर प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना सारकिल्यो आमचे केंद्रांतले मंत्री सातत्यात आमकां बऱ्या तरेचो सपोर्ट हो करीत आसा.